Priol MLA and ST leader Govind Godaya commented on democracy and law and order in Goa in the wake of brutal attack on social activist Rama Kankonkar. He not only demanded strict punishment for the attackers but ensured who is behind this dastardly attack. He also questioned if this is a warning to those who speak up. The attack on Rama is an attack on the people of Goa, he added. ज्या तरेन तेजेर जो हल्लो जाल्लो आसा हांव असो म्हणटलो हो एक लोकशायेचेर लागिल्लो एक काळो डाग आसा. प्रत्येक मनशाक आपले मत व्यक्त करपाचें स्वतंत्र म्हणजे अभिव्यक्ती प्रमाणें स्वतंत्र आज दिल्लें आहा. आनी म्हणूनच जी आमची घटना जी आहा त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जर पळयत जाल्यार आज हो फक्त रामाचेर जाल्लो हल्लो हो हल्लो त्या सामाजीक कार्यकर्त्यांचेरूय जाल्लो. हो हल्लो जो आसा तो गोंयकारांचेर जाल्लो. कारण दिसा ढवळ्या जदेवाचेर इतली मारहाण जाता एक वराचेर भर बाजारांत त्या वेळाचेर कायदो आनी सुवेवस्थाचेर एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. हांव आत्ताच गोंयचे DGP कडेन उलयल्लो आसा हॉस्पिटलांत रावनूच. ही मॅटर जी आसा मॅटर तांच्यांनी आपलें काम करताच. इट नॉट मीन दॅट ते खंय तरी हात जोडून उगी राविल्ले आसा. DGP काम करता आनी म्हाका गोंयच्या आदरणीय मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट दिल्लो आसा. नोबडी वील बी स्पेर्ड फ्रॉम दीस एपिसोड अशें ताणें म्हणिल्लें आसा. हांवें गोंयचे मुख्यमंत्र्याक पर्सनली हांव फक्त आतां जे फॅक्ट एंड फॅक्च्युअल्स पयले नंतरूच हांव मुख्यमंत्र्याक फोन करपाक आशिल्लो पण आतां हांव भायर येता आसतना DGPकूय फोन केल्लो आसा. म्हणजे पुलिशेक हांवें तितलेंच सांगितलें जाता तितले जो एक्यूज जे आसात ते बिहायंड द बार आनी सी दॅट एक्यूजाक बिहायंड द बार घालून कांयच आमकां निश्पन्न जावपाना. कायदे अशे आसात की आज किंवा फाल्यां बेल जातली आनी सगळेच मोकाट सुट्टले. हेजे फाटल्यान सखोल चवकशी जावपाक जाय आनी हातल्या फाटल्यान कोणाचो हात आसा हें सोदून काडप आज पुलिशेचे जबाबदारी जावन आसा. आनी हें जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी गोंयकारांक एक प्रश्न पडटलो आमी सेफ आसात का ना आसात. म्हण डेफिनेटली माय गव्हर्मेंट इज गोइंग टू टेक दीस एपिसोड व्हेरी सिरियस नोट. आनी हांव इतलेंच म्हणटो की हांवें रामाक सांगिल्लें आसा की हो तुजेरूच जाल्लो हल्लो ना, सगळ्या गोंयच्या लोकांचेर जाल्लो हल्लो जावन आसा. गोंयकार म्हणून मी तुजे बरोबर तटस्थ उबे आसतले. गोंयचे राखणदार म्हणून जो आज मुखार घेवन वचपाचे आज रामा काणकोणकार आनी बाकी सगळे सामाजीक कार्यकर्ते करतात. खरें म्हणल्यार गरज आसा आनी ज्या वेळाचेर अशें कितें जातात पूण एखादे एक्यूज आनी कोणी मुखार येवचो न्ही असो एक मॅसेज दिवपाची तयारी काय कितें. Like, subscribe and get notified.